नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांमदी पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स. सेंट फ्रांसिस झेवियर हांचे आड वादग्रस्त विधान करपी गौतम खट्टराचो भाव माधव खट्टराक गोंय पुलिशेन हरिद्वाराक केलो अटक. गौतम खट्टराचो सोद आसा सुरू. टिळक मैदानाचेर जमिल्ल्या शेकड्यांनी नागरिकांचो वास्को पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा. माधव खट्टराक केल्ली अटक दिशाभूल करपी. गौतमाक बेगोबेग अटक करपाची लोकांची मागणी. शापोरा वाठारांत सोऱ्याचे थेंब आंगाचेर पडिल्ल्याच्या वादांतल्यान पर्यटक आनी वेटरांमदी मारामारी. 2 जखमी. मणिपुरी गटाच्या कागाळीच्या आदाराचेर डार्लिंग्स बाराच्या 4 कर्मचाऱ्यां आड गुन्यांव दाखल. काणकोण पुलिसांनी 29 वर्साच्या हजरत अली सलूर या तरणाट्याकडल्यान सुमार 3.3 ग्राम म्हळ्यार 33,000चे एमडीएमए ड्रग्स केले जप्त. दक्षिण गोयच्या कोलवा दर्यादेगेर गोयच्या दर्या शिमेचेर बेकायदेशीर नुस्तेमारी करपी कर्नाटकाच्या 13 ट्रॉलरांचेर नुस्तेमारी खात्यान केली कारवाय. गोंयांत वाचन संस्कृताय वाडोवपा खातीर गोंय राज्य ग्रंथालय धरणाक दिल्या मंत्रिमंडळान मान्यताय. राज्यातल्या सगळ्या लायब्ररींचो वाडयतले दर्जो. मुख्यमंत्र्याची माहिती. आता पळयात खबरो विस्तारान. गौतम खट्टराचो भाव माधव खट्टराक गुन्यांव फाट्यान अटक केलो. सेंट फ्रांसिस झेवियराचेर आक्षेपार्ह विधान करपी व्हिडिओ रेकॉर्ड करून वेगवेगळ्या सोशल मिडियाचेर प्रसारीत केल्ल्याचो आरोप आसा. माधव खट्टराक हरिद्वारात ताब्यात घेवन गोंयांत हाडपाचें काम सुरू आसा. मजगतीं गौतम खट्टरा आड लुकआउट नोटीस जारी करून वेगवेगळ्या शारांनी ताचो सोद सुरू आसा. सोऱ्याचे थेंब आंगाचेर पडिल्ल्याच्या शुल्लक कारणावयल्यान मणिपूरचे पर्यटक आनी वेटरांमदी मारामारी जाली. हो सगळो प्रकार शापोराच्या डार्लिंग्स बारात घडलो. हे प्रकरणात दोन्ही गटांनी एकामेका आड कागाळ दाखल केले उपरांत पुलिसांनी बार्राच्या 4 कर्मचाऱ्यां आड गुन्यांव दाखल केला. पळयात पुराय बातमी. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 16 एप्रिलाक 5 जाणांचो मणिपुरी तरणाट्यांचो गट शापोराच्या डार्लिंग बारात पार्टी करपा खातीर आयिल्ले. हो गट जेवता आसतना वेटर दुसऱ्या गिरायकांक सोरो दिवपाक वतना ताचें नियंत्रण केलें आनी ताच्या हातींत आशिल्ल्या ट्रेंतल्या ग्लासांतले सोऱ्याचे थेंब मणिपूर पर्यटकाच्या गटांतल्या एका तरणाट्याचेर पडले. आंगाचेर सोऱ्याचे थेंब पडल्या उपरांत संबंदीत तरणाट्यान त्या वेटराक वायट उतरां करून ग्लासांतलो सोरो ताच्या आंगार मारलो. ते खातीर बाराचो वेटर आनी मणिपूर गटांतल्या तरणाट्यां मदीं मारामारी जाली. ह्या मारामारीत मणिपूर गटाचे 2 तरणाटे गंभीर जखमी जाले. देखून तांकां उपचारा खातीर आजिलो हॉस्पिटलांत दाखल केले. ही घडणूक बेरेस्तारा 16 एप्रिलाक मध्यान राती 12:30 ते 3 वरांच्या मजगतीं घडली. हे विशीं दोनूय गटांच्या लोकांनी एकमेका आड पुलिशेंत कागाळ केली. तशेंच मणिपूर गटाच्या एका व्यक्तीन पुलिशेंत कागाळ करून जखमी जाल्ल्या तरणाट्यांचे फोटो आनी व्हिडिओ पुलिसांक शेअर केली. उपरांत हणजूण पुलिसांनी बार्राच्या 4 कर्मचाऱ्यां आड गुन्यांव दाखल केलो. हे घडणुकेक लागून आतां पर्यटकांच्या सुरक्षेचेर परतून एकदा गंभीर प्रस्न उपरासला. गोमंतक टीव्ही खातीर शापोरेच्यान विणा मांद्रेकार. काणकोण पुलिसांनी दवर्ली वाठारांतल्या 29 वर्साच्या हजरत अली सलूर या तरणाट्याकडल्यान सुमार 3.3 ग्राम म्हळ्यार 33,000चे एमडीएमए ड्रग्स जप्त केले. हो दुबावीत आरोपी एमडीएमए ड्रग्स विकपाच्या वाटेर आशिल्लो अशी माहिती पुलिसांनी दिल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा.
दक्षिण गोंयच्या कोलवा दर्यादेगेर गोंयच्या दर्या शिमेचेर बेकायदेशीर नुस्तेमारी करपी कर्नाटकाच्या 13 ट्रॉलरांचेर नुस्तेमारी खात्यान व्हड कारवाय केल्या. ही कारवाय थळाव्या नुस्तेकारांच्या आदारान केल्या आनी जप्त केल्ल्या ट्रॉलरांक पणजे हाडपाचें काम सुरू आसा. संबंदीत ट्रॉलरांचेर बुधवारा सांजे वेळार नुस्त्याची पावणी करतले अशी माहिती खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. चोय आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमगे खुद बोट घेवन येयल्या याचोय आमी वॉटर स्पोर्ट्सा बोट यूज कोन पुलिसांगेन याचोय आमगे इतली ताल मारताय काप बार गेल तेमी चोय ताली ताल चोय बाबा ताली हे कितें आमगे एक बांगडो ना पेडो ना ए ओल काढ भाई हे ओल काढ हे ओले निकालो चोय हे ताल चोय हे ओढ बोट्यो चोय नुस्त्या मान काबा गुताय. I am telling all over Indian fishermen, traditional fishermen in Goa almost dying. There is no fish. But Karnataka and from Bombay, Maharashtra, this big fishing trawler come only 500 meters from Shisho. And all Bangla, this is mackerel, sardine. Oi. Look at this. Hey, Baba, idhar. So I am showing you. Where? फोन दाखव इधर चोय आई एम शोइंग यू हे दिखाओ चोय देख look बांगड़ा you see all बांगड़ा here all fish okay see how much fish they are robbing from our sea. This is Benaulim Beach, Goa. चोय बाबा कितू टनानी फिश रे बाबा चोय बाबा या चोय आहे रे बाबा यो बोंबे बोट्यो मालपोयच्यो चोय मान नुस्त्या काबार गोताय आमगे भाणाले दोयऱ्याचे चोय दोयरो इतू बोगले चोय बाबा. All kids can see our fish is robbed by Karnataka and Bombay boat. All are finished. Look, they are not supposed to come here. Look, all fish. Look at this. This is not good at all. Look, tons and tons. Look at this. Beautiful, it's not beautiful. Look, all the fish they robbed. And this will be many tons. Hey, हिंग रोको पहले, हिंग रोको. हमको देखने को मांगते. पूरा गोवा का लक नीचे रख. दिखाओ नीचे रख काली नीचे रख नीचे इधर नहीं इधर दिखाओ जल्दी दिखाओ. ये सब गोवा लोग को देखने दो. ये कर देख पलटी दिखाने को मांगते हैं. ओके देख see all children should see this sardine. How look tons of fish from Goan water which is not allowed. Look all are finished. 1 आवर से कितना मच्छी पकड़ा है? एक ये रापणी नुसत्या कितू आलो डस्ट खाली रापणी आणि बस जाली में भी है जाला फटके गया तो कट मारा था वो लेते था तू नुसत्या चोय 10 टन एक जाले में. आणि एक ये बोट आणि मोर दॅन 20 टन हो धावता आलो 1-2 आळा तुम्हारा कितना था मच्छी? 15 टन रहेगा. 15 टन. आणि चार सगळे तुम्हारा 10 टन. तुम्हारा 8 टन. तुम्हारा हाँ? 1.5 टन. कितने बार आया गोवा में मच्छी लेने पकड़ने को? आज नहीं रोज आता है. पहिले तले आज ही गेलं तडी बाबा अरे हिंग 4 लिटर आहे उदका. तू हिंगा नुसत्या थिंग हवायचा कसला पेपर ना थिंग सान ते आमच्या गोंयचे दैर आयले येतोय मस्त तोंडा कोय एकोडे एक डॉक्युमेंट ना विदाउट डॉक्युमेंट हे आमगे बोगले नुसत्या माता एक कोण लायसन्स दिला बोटी डॉक्युमेंट नासतना आमगे बोगले मारपाक 100 मीटरांचे मरे सारखे बोगले तुम्ही तर विदाउट पेपर कैसे मिलते हैं? क्या भैया आपके पास पेपर नहीं है? कुछ भी नहीं. नया वाला बोट है. बोट नहीं बनता है. सेठ के पास रहेगा, हमारा पास दे नहीं तो वो दिन कोस्ट गार्ड मेरे हमको बोला हम लोग को पकड़ा था. पेपर नहीं कुछ नहीं बोला. कोस्ट गार्ड पकड़ा था और नंबर सेट दिया फोन में बाद में उन लोग बात किए थे कोस्ट गार्ड सर.
बाद में फोन में दिया, मेरे को याद नहीं, वो सेट मोबाइल देने के लिए करता था, इन लोग नया नहीं पाए। अभी कितने दिन से चल रहा है ये बोर्ड, नया बोर्ड? हम लोग तो अभी बोले तो 4 महीने से होएगा। 4 महीने से? हाँ, 4-5 महीने से होएगा। अभी किधर से आप आया था? होन्नावर से। होन्नावर से? इतना दूर गोवा में उधर मच्छी नहीं मिलता है? नहीं, ताली में चमाने के लिए इधर को बटे उधर जाते, उधर को बटे इधर। तुमको मालूम है गोंयांत वाचन संस्कृताय वाडोवपा खातीर मंत्रिमंडळान गोंय राज्य ग्रंथालय धोरण 2034 मान्यताय दिल्या. ह्या अंतर्गत राज्यातल्या सगळ्या लायब्ररींचो दर्जो वाडयतले, तशेंच 90 लायब्ररींचे ई लायब्ररी म्हणून रुपांतरण करतले, अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. गोवा मोटर व्हीकल टॅक्स अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स 2026 हाच्या अंतर्गत द प्रपोजल अप्रूव्ह केला फॉर द स्पेशली फॉर द one time tax of the tax for construction equipment vehicle instead of existing one time tax at the time of registration. फक्त जो construction related vehicle असा पळय न्ही हांकां one time tax घेतलो वतलो. It is continuously renewal जावचें ना तांचे. Approval for the extension of the debt relief scheme for the mining affected borrower of the financial institutions. परत एकदा 2027 पर्यंत तांकां थोडे जाण लोक उरल्या हितूर ट्रक बार्ज वाले तांकां वन टायम रिलीफ दिवपाचो पळय न्ही डेट रिलीफ स्किमीन तो मार्च 2027 पर्यंत दिला लास्ट. रवींद्र भवन काणकोणा इज रजिस्टर्ड एज अ सोसायटी अंडर द एक्ट 1860 ताका अप्रुवल ऑफ द गोवा स्टेट लायब्ररी पॉलिसी 2434 लायब्ररी पॉलिसी फर्स्ट टायम हेका अप्रुवल दिला. आमी पळयता की आर्ट एंड कल्चरच्या अंतर्गत वेगवेगळे कडेन लायब्ररीज ह्यो पंचायतींनी चलता, तालुका लायब्ररी चलता, डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीज चलता. एक पॉलिसी नाशिल्ली ती पॉलिसी दिल्या. हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात रिडींग हॅबिट्स वाडची, हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात कॉम्पिटिटीव एग्जामीची बुक्स त्या लायब्ररींनी मेळची आनी त्याच बरोबर लायब्रियन्स जे आहा पळय न्ही हांचे अपग्रेडेशन्स जावचे, टायम टू टायम तांकांय ट्रेन करचे, तांकां ई लायब्ररीचो कन्सेप्ट जाल्लो आसा पळय न्ही तो प्रमोट करचो, लायब्ररियनांक अपडेट करचे, तांचेय बी वेरियस इश्यूज आशिल्ले ते इश्यूज जे आसा पळय न्ही रिजॉल्व करपा खातीर घेतलेले आसा. आर्ट एंड कल्चरच्या अंतर्गत अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या जाग्यांचेर संस्थाय लायब्ररी चलयतात आनी आतां आमी ऑलमोस्ट 90 लायब्ररीज ज्यो आहा ह्यो आमी ई लायब्ररीत कन्वर्ट करपाक घेतल्या. तातूंतल्यो म्हणजे 10-12 लायब्ररी ऑलरेडी ई लायब्ररींतल्यान कन्वर्ट जाल्यो आनी उरलेल्यो थोड्या दिसाच्या भितर त्यो कन्वर्ट जातल्यो, जेणे करून गोंयांत एक मोठे वाचन संस्कृती जी आमी म्हणटा पळय न्ही ती वाडपाक जाय. आजकाल यंग भुरगे हे वाचन संस्कृती कडेन कमी वता, जेणे करून तेजी हॅबीट तांकां लागची. हाज्या खातीर लायब्ररी पॉलिसी आसा पळय न्ही ही फायनल केल्ली आसा आनी ह्या हातूंतल्यान फुडल्या 10 वर्सांच्या भितर हातूंतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली हितूर परत आसा तशी लायब्ररीज ह्यो स्कुलाक आसात, कॉलेजीन आसात, युनिवर्सिटीज आसात, टॅक्निकल इन्स्टिट्यूशनान आसात, अशा वेगवेगळ्या एस्टाब्लिशमेंटान आसलेल्यो लायब्ररी आसतल्यो. ह्यो जरी लायब्ररी त्यो एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत जरी आसल्यो जाल्यार वेन देर इज एन युनीक प्रोग्राम फॉर द लायब्ररीज तेन्ना तो एकी कडेन हाडून तांकां सगळ्या जाणांक ट्रेनींग, अपग्रेडेशन, टायम टू टायम दिवपाचे, बुक्स, एक्सचेंज ऑफ बुक्स ह्योय बी म्हणजे खंयसर जर जाय आसत जाल्यार त्या पद्दतीची एक्सचेंज करप हे सगळे लायब्ररी पॉलिसीच्या अंतर्गत येतले. गोंयांत सुमार 200 कदंबा बसींचो उणाव आसून हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकार हांणी दिली. बसींच्या खरेदी खातीर सरकारा कडेन प्रस्ताव सादर केला. तशेंच भविष्यातली गरज लक्षांत घेवन इलेक्ट्रीक बसींचेर अदीक भर दितले अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. बजेटान बी सगळे प्रोविजन बी केला आणि आम्ही प्रोसेस सुरू केला. शॉर्ट टायमा बी जातले. कितलेची शॉर्टेज आसा त्या गोंयांत? तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां 200 बसी शॉर्टेज आसा. 200. सो केन्ना पर्यंत जातले म्हणटा तुमी? सो आमचे आतां जशे सरकारान फायल बी केले आमचे रोखडे आमी हे करतले. थोडे आमच्यो डिझल बसी बी आमी घेवपाची प्रोसेस बी सुरू केले कडेन. कितलो तेल जाला तूं घेता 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 आमच्यो बसींनी येत आसा आमच्यो अजूनही बसी तुमचे मोडत आहा. एवरी आमच्यो 6 म्हयन्यांनी बसी स्क्रॅप जाता. 15 इयर्स रूल येयला न्ही त्या प्रमाणे आमकां थोड्यो आतां 27 आमच्यो चडश्यो बसी पण तुका दिसना कित्याक धरूंक जाय तर इतले स्क्रॅप ना ना ते 15 इयर्स तुका हे जाता न्ही ते. पूण लोकांचे रिस्क न्हू लायफाचे. आमी नव्यो बसी हाडटा लोकांक बरी सेवा दिवपाक. पयल्यो सगळ्यो म्हणजे जशे जशे आमी
त्याच्यावर त्यांचे जे टाइम काबार जाता तशें आमी नवीन घेत सो रावतले. ईव्ही पेक्षा डिझेल बसी बरो पडटा हरशी. ना डिझेल बशी काही आमचे रिमोट एरियान डिझेल बशीच जाय पडटा. ईव्ही आमच्यो वचना ते व्हडल्यो जाता बशी आनी तांकां जे बॅटरी बी लागता त्यो. सो आमकां ते डिझेलूच बशी जाय पडटा. डिझेल सो आमी प्रयत्न करता की चडश्यो ईव्हीच बशी घेवपाच्यो. गोंय राज्य वेंचणूक आयोगान पंचायत पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर 20 एप्रिल सावन आचारसंहिता लागू केल्या. पिसुर्ले, डोंगुर्ली, ठाणे, बेती आनी वेर्णा पंचायतींच्या थारावीत वॉर्डांनी 10 मेक मतदान जातलें. 11 मेक मतमेजणी जातली. वेंचणूक प्रक्रिया पुराय जाय मेरेन संबंदीत भागांत आचारसंहिता लागू आसतली. सेंट फ्रांसिस झेवियराचेर आक्षेपार्ह विधानां करपी गौतम खट्टर हांचो सोद घेवपा खातीर पुलिसांचो पंगड देहरादून गेला. सरकारान हे प्रकरण गांभीर्यान घेतलां अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. खट्टर खंय आसा तें अजून कळूंक ना. तो सापडलो काय रोखडेच ताका अटक करतले म्हूण मुख्यमंत्री सावंतान स्पश्ट केलां. सेंट फ्रांसिस झेवियराचेर आक्षेपार विधानां करपी गौतम खट्टर हाचो विशय सध्या गाजता. गौतम खट्टर हाचो सोद घेवपा खातीर गोंय पुलिशेचो पंगड देहरादून गेला अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. खट्टर खंय आसा तें आजून कळूंक ना. तो सापडलो काय रोखडेच ताका अटक करतले. पुलीस महासंचालका सयत आपूण स्वता ह्या प्रकरणाचेर बारीकसाणेन नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री सांगता. आयकात. काल पुलिसांनी ब्रीफ केला. वी आर व्हेरी सिरियस म्हणून तर आमचे पुलीस जे आहा पळय न्ही ऑलरेडी डेहराडून गेले. ओके आनी बाकीची फुडली कारवाई जी आहा पळय ती स्ट्रिक्टली तेजेर करपाक लायला. हांवें त्या सांगलें हांव पर्सनली मॉनिटर करता. DGP मॉनिटर करता आनी ऑलरेडी नाजाल्यार आमी इतके फास्ट ट्रॅक करून डेहराडून आमच्या टिमीक सेपरेटली टीम गेला डेहराडून हांगासर. बट तो अजून लोकेट जायना. तो लोकेट जाताच क्षणी ताका उखलतले. मजगतीं दुसऱ्याच्या धर्माचेर वायट उलोवप सारकें न्ही. गोंयांत सगळ्या धर्माचे लोक भाव म्हूण रावतात. धर्माचेर उलोवन लोकांच्यो भावना दुखोवपाक जायना. खट्टरान माफी मागची आनी ताका अटक जावपाक जाय अशें आमदार उल्हास तुयेकर सांगता. दुसरे वटेन खट्टर हाका आफोवपाक जायनाशिल्लो. मुख्यमंत्री हे विशीं कारवाय करतले म्हूण मंत्री सुभाष शिरोडकाराचें म्हणणें. प्रत्येकाने आपलो धर्म बरो आसा. आपणाक हांव हिंदू म्हाका हिंदू म्हाजो. पूण हांवें दुसऱ्या धर्माचेर वायट केन्ना उलोवप ना अशें म्हाजें. आमी गोंयांत आमी हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव भयण रावता. सो दुसऱ्या धर्माचेर केन्ना उलोवप ना. आनी दुसऱ्या धर्माचेर उलोवन क्रिएट हें करता. हें आतां ते हें करता इश्यू करता आनी मागीर लोकांचे एक हें जाता भावना दुखता. त्यो भावना दुखोवपाक जायना अशें म्हाजें पर्सनल मत आसा. खंयच्याच धर्माचेर उलोवप न्हू कोणी. कारण प्रत्येकाचो धर्म आपणाक प्रिय आसता. 3 दीस जाले अजूनय ताका अरेस्ट करपाक शकना. सो होम डिपार्टमेंट इतलो डिले करता कशें पळयता तुमी? 2 दिसा भितर ताका अरेस्ट करता. इतलो डिले लागता गव्हर्नमेंट होम गेला टीम धाडल्या. तांकां बंद करपाचो प्रयत्न केल्लो. तेणें तें कितें केलां तें रॉंग केलां तें म्हाजें म्हणणें की तेणें एपोलॉजी जावपाक जाय आनी ताका अरेस्टूय करपाक जाय. आमी पुण्या गोविंदान दारसे कामोक केरळान आमी सगळे रावतात. हिंदू मुस्लिम कोंकणी हिंदू मुस्लीम आनी कॅथलीक. त्यामुळे अशा प्रकारची येवन हांगसर एक वीश घालप म्हणटाले लक्षांत. त्यामुळे कोणी उलयता पळय न्ही ताका तूं ताचे कोण कोणाक धरलें जाल्यार जावपाचें. तो उलयत रावता. आफोवपाक जायना अशें. असो लोकांक आमी इनवायटीच करपाक जायना. Why there is a delay? अजून 2-3 दीस जाले. CM is very sincere about it and कित्याक अशी आमच्या गोंया पुलीस सामके फास्ट न्हू सर. रोखडे दवरून हाडटा. खंय आसता हांगा गोंया खंय जाल्यार यंदा पुलिसार आसता ते खंय तर थंय तेगेल गांव वचून पळोवन दवरना आसता. और पुलीस टीम हॅज गॉन देयर. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. शिक्षकांनी विद्यार्थ्यांक फकत पुस्तकी ज्ञान शिकोवचे परस योग्य करियर मार्गदर्शन करप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. दर एका शिक्षकान दर वर्सा उण्यांत उणे 10 विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करपाची जापसालदारकी घेतली जाल्यार तरणाट्यां मदीं बेकारी व्हड प्रमाणांत उणी जावपाक शकता असोय विश्वास तांणी उक्तायलो. माशेल खांडोळा वाठारांत खासा चलयांक खातीर बांदिल्ल्या गर्ल्स हॉस्टेलाचे उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयलो. ट्रेडिशनल एड्युकेशन तुम्ही BA, BCom आणि BSc खूप जाले आता. त्याच्या खातीर टीचर शिकयतात आणि भुरगीं शिकतात.
आनी भुरगीं पास आउट जातात आनी घरा कडेन बेकार आसा. हांव कितें करता, हांव डबल पोस्ट ग्रॅज्युएट म्हणटा तें, आनी कितें करता ना वाट पळयता खंयची तरी एक नोकरी मेळटली काय म्हणून. म्हणजे टिचर कितें करताले तर इतकी वर्सां. हांव एकदां टिचरांक हो प्रश्न विचारता, म्हणजे टिचरांनी फक्त पुस्तकां वाचलें शिकप, ते आतां तर AI शिकोवपाक लागला. काल म्हजे कडेन एकटो घेवन येयलो की म्हणालो इंडिव्हिज्युअल टीचर दिता आमी, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स घरा कडेन बसयल्या उपरांत सगळें शिकयतले. म्हणजे टिचराचो रोलूच सोंपलो भितर तसो पळोवप जाल्यार. टिचराचो रोल तो कितें, टिचरांनी थोडेशें आउट ऑफ द बॉक्स विचार करपाची गरज आसा. सरकार जर इतको टीचर अपॉइंट करता आसत जाल्यार त्या भुरग्या खातीर शिकोवपाक न्ही, तुमकां एक तर सेल्फ एम्प्लॉयड करपाक, ना जाल्यार तांकां खंय तरी एम्प्लॉयमेंट मेळपा खातीर, तांकां कावन्सिलींग करपा खातीर आनी तांच्यांनी ह्या आपलो आनी देशाचो विचार करचो म्हणून. हांवें कित्याक सांगलें, म्हाका 100% दिसना. गेली 7 वर्सां कंटिन्युअसली एज एड्युकेशन मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव कंटिन्युअसली, आनी म्हाका जेन्ना मेळटा तेन्ना हांव संद केन्ना सोडिना. नो डावट आय एप्रिशिएट माय टिचर्स. आत्ताच्या घडीक आमी केल्ले कार्यक्रम हांव एप्रिशिएट करता. बाय सेक्रेटरी एड्युकेशन, डायरेक्टर एड्युकेशन. आत्तां आमी इंडस्ट्री अकाडेमिया कनेक्ट कार्यक्रम केले. इट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोग्राम. आज पर्यंत केन्नाच जावं नाशिल्लो. मोर दॅन म्हाका दिसता 10,000 स्टुडंट्स ह्या इंडस्ट्री अकाडेमिया कनेक्टांतल्यान इंडस्ट्रीच्या बरोबर उलयले. इंडस्ट्री लिडर्स आयले, फार्मा आयले, मॅन्युफॅक्चरिंग आयले, शिप बिल्डिंग आयले. स्टुडंट्सां कडेन उलयले तांच्यांनी आनी पास आउट जाल्या उपरांत तूं कितें कर हें सांगलें. पण हाज्या पयलीं हें जायनाशिल्लें. हांवें कित्याक सांगता म्हणून हांवें पयलींच म्हटलें, तुमचें काम फक्त ग्रॅज्युएट करप न्ही, ग्रॅज्युएट तेय बी जातले. तुमी कांयच शिकयना जाल्यारूय पास जातले. आसतले तांकां कदाचित थोडे 40-45% पडटले पास जातले. आज एक्सटर्नल एड्युकेशन केल्यारूय डिग्री मेळटा. मागीर टिचराचें काम तर कितें, तेंचें करियर घडोवप. हवामानाच्या वेगवेगळ्या कारणांक लागून 22 ते 25 एप्रिल या काळात राज्यात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 23 ते 24 एप्रिल या काळात पावसा वांगडाच उष्णताये खातीर येलो अलर्ट जारी केला, जाल्यार 25 तारखेर फकत उष्णताये खातीर येलो अलर्ट जारी केला. बुधवारा राज्यात चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडिल्ल्यान उष्णताय आशिल्ली. फुडले 6 दीस राज्यात चडांत चड तापमान 34 ते 36 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय आसा. गोंय प्रदेश युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष अर्चित नायक आनी काँग्रेसीच्या हेर कार्यकर्त्यांनी पवन विजय हांचे आड गुन्यांव फाटेकडेन कागाळ दाखल केली. सोशल मिडियाचेर गोंयचो सायब सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं आक्षेपार्ह पोस्ट केला. तशेंच गौतम खट्टराच्या वादग्रस्त विधानाक तांणी समर्थन दिलां असो आरोप कागाळीत केला. पवन विजयाचो भाजपा वांगडा संबंद आशिल्ल्याचो दावो अमित पालेकरान केला. तशेंच खट्टराक धरपा खातीर मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्या 48 वरांच्या आश्वासनाची वाट पळयतात, पूण ते ना जाल्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. गौतम गटर म्हणटा तो पळय, गटर उलोवपी मनीस, तेका आनी एक साथीदार मेळ्ळो, पवन विजय म्हणटा तोय थंय नॉर्थ इंडियाचो खंयचो तरी आहा. आनी ताणें जितले डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स, नॉनसन्स जे बरयला फेसबुकार, सोशल मिडियाचेर, हे म्हाका आय कांट इवन से इट, म्हाका उलोवपा सुद्दां लज दिसता. ही गजाल्यो ज्यो आमचे गोंयचे सायबाचेर जे तेणें बरयला, इट इज व्हेरी शेमफूल दिस एक्ट. सो इमिजिएटली वन्स हांवें आनी आमचे बाब अमित पालेकरान सांगले म्हणजे आमी फेसबुकार वाचतकीच इमिजिएटली वी सेड वी मस्ट रिपोर्ट दिस. वी हॅव रिपोर्टेड इट टू द ऑथॉरिटीज आनी आमी DGP कडेन वतले. आमचे बरोबर आमचे बाकीचे पदाधिकारी आसा, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट कुशावतीचे आसा, आमचे लोकल लिडर बाब समील आसा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी आमचे बाब मोहन आसा, आमचे बाब विकास प्रदेश आसा, युथाचे आसा, बाब चिराग आसा. हे सगळे ऑल ऑफ अस हॅव कम टुगेदर ओनली टू गिव वन मेसेज दॅट वी वॉन्ट पीस अँड हार्मनी इन गोवा. आमकां हे जे अनवॉन्टेड जे एलिमेंट्स आसात हे येवन गोंयचे पीस आनी हार्मनीची वाट लावपाचे प्रयत्न करता, हे आमी कदापि जावपा दिवपाचे ना. आनी आतां सीएमान म्हणलाय 48 आवर्सान आमी करता म्हणून अरेस्ट तेका. आनी आय एम ट्रायंग टू कीप माय फेथ. आय एम ट्रायंग टू वेट फॉर द नेक्स्ट 48 आवर्स की बाबा आय होप दे आर एबल टू कॅच दीस कल्प्रेट. पण त्याच्या बरोबर हो जो पवन विजय आसा तेकाय धरपाक जाय, बिकॉज ही हॅज नॉट ओनली सपोर्टेड this gutter, but he has also enhanced his statement. He has spoken more than that. So हांकां दोगांय अरेस्ट करून गोंया हाडपा जाय. आनी जर हाडपा पावना then Congress party, entire Congress party, we will take
law in our hand. There will be a law and order situation in Goa. We will go all out कित्याक गोंयचो साहेब हो खंयचे धर्माचोच साहेब ना, हो सगळ्या धर्मांचो आमचो साहेब. हांव हिंदू जावन एक हे म्हणटा, and we will come all out on the streets of Goa if that man, both these men are not arrested. अरविंद केजरीवाल हांचे आड सोरो भानगड केस सध्या उच्च न्यायालयात प्रलंबित आसा. हे सुनावणेत न्यायाधीश स्वर्णकांत शर्मा हांणी ह्या प्रकरणाचे काम पळोवचें न्हय अशी याचिका आमी दाखल केल्ली, पूण ती न्हयकारली. ह्या प्रकरणाचो निमाणो निकाल अजून जाहीर जावंक ना. अशें आसून लेगीत केजरीवाल दोशी आसा अशें सांगून भाजपाचे फुडारी लोकांची दिशाभूल करतात. मुळातूच दादागिरी करपाक भाजपूच हुशार आसा अशी टिका आपाचे प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायक हांणी केल्या. शब्द वापरून ड्रामेबाज असले शब्द वापरून दिशाभूल करपाची प्रयत्न केलो. तिका चीफ जस्टिस केलो मॅडम स्वर्णकांता शर्मा. शी इज नॉट चीफ जस्टिस ऑफ हायकोर्ट, शी इज जस्ट अ जज ऑफ द हायकोर्ट, शी इज नॉट चीफ जस्टिस. सो कसले कसले फॅक्ट्स घालून आणि असे म्हणपाचो प्रयत्न केलो की ती लेडी जज आशिल्ली म्हणून ताजेर तिका आमी टार्गेट केले. असले सगळे नाका आशिल्ले दिशाभूल करपाचे प्रयत्न केले. सो आमी पयली म्हळ्यार हाचो निशेध करता. आमी सांगूंक सोदता की इट इज भारतीय जनता पार्टी अँड भारतीय जनता पार्टीज एजन्सीज की जेन्ना तांकां दिसता की खंयचे जजमेंट तांच्या फेवरान वचचे ना तेन्ना दे यूज ऑल द रॉंग मेथड्स टू ट्राय अँड मिसयूज द लॉ. काल जी प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन लोकांची दिशाभूल करपाचे तुम्ही प्रयत्न केला ताचो आमी निशेध करता. फॅक्ट्स आर इन फ्रंट ऑफ द पीपल आणि जे हांवें तुमकां फॅक्ट्स सांगले, 2 फॅक्ट्स विच इज दॅट एक म्हळ्यार जजाची भुरगीच आर वर्किंग अंडर द ऑपोजिंग एडवोकेट. This is a fact which even the Justice Swarnakanta Sharma herself has not denied. She has admitted in her ruling. And secondly, that she has attended RSS functions not once, not twice, but at least 4 times. That also she has admitted. She has not denied. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. भक्तांच्या उल्ल्याक धावपी आदिमाया आई श्री लयराई देवीचे जात्रेची समेस्तांक उर्बेभरीत परबी भेटोवपी विश्वास आनी परंपरेचे प्रतीक आशिल्ले दिवचलचे विठ्ठल ज्वेलर्स. हांगा मेळटा BIS 916 हॉलमार्काचे भांगर आनी आकर्षक डायमंड वस्ती. ते भायर तुमकां तांच्या दुबय गोल्ड अँड डायमंड्साचे भेस बरे कलेक्शनात नव्यो आनी ट्रेंडी भांगराच्यो वस्ती लेगीत घेवपाक मेळटल्यो. तर वाट कोणाची पळयतात? आयजूच विठ्ठल ज्वेलर्स दिवचल, हॉलमार्क विठ्ठल दिवचल आणि रमाकांत ज्वेलर्स म्हापसा ह्या तांच्या हेर दुकानातूय भेट दियात आणि तुमच्या आवडीची भांगरा वस्त विकती घेयात. ही सगळी दुकानां मिलिंद शिरोडकरांच्या मार्गदर्शनाखाला सुरू आसात. मुजरात भेट दियात विठ्ठल ज्वेलर्स, शॉप क्रमांक 16, सार्वजनिक मंडळाच्या फाटल्यान दिवचले गोंय. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात